म्हापशा धुळेरान फुटबॉल ग्राउंड वाठारांतल्या लोकांनी रस्त्यांची वायट स्थितीविशीं हुस्को उक्तायलो। वाठारांतल्या इबाडिल्ल्या नाल्यांचोय मुद्दो मुखार आयलो। वायट रस्त्यांक लागून येरादारी करप्यांक भोव त्रास सोंसचे पडटात। फकत आश्वासनांच दिली म्हण जायना, अस्तित्वान काम करप गरजेचें। संबंधिताक धारेर धरून समाज वावुरप्यांनी तिडक उक्तायली। हांव म्हापसा म्युनिसिपल पार्टीचे एरियेन म्हापसा धुलेर फुटबॉल ग्राउंड आसा न्हू ते जाग्याचेर आसा। कितकी तरी वर्सां जाली की ह्या रस्तो जो धुलेर ग्राउंड जो आसा तेजे भायर जो रस्तो जो आसा न्हू रस्त्याचे कंडिशन अशें आसा की रस्तो खड्ड्यान आसा का खड्ड्यान रस्तो आसा तो। म्हापसा शहराचो रूपरेषा अशी जाल्या की म्हापसा हो खड्ड्यांचें शहर आसा का खड्ड्यान जे लोक रावता तेंचें शहर आसा। ह्या एरियेन पळयता आसतना म्हापसा धुलेर ग्राउंडा कडेन जे म्युनिसिपालिटीची शॉपां जी आसा, म्युनिसिपालिटी एरियेन पडटा म्हणजे हे सगळे शॉपवाले जे फुटबॉल ग्राउंड जो आसा न्हू तेजे बेसमेंटाची शॉपां जी आसा, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा फुटबॉल हे सगळे शॉपां जी आसा न्ही ते सगळे शॉपकार हे म्युनिसिपालिटीक पयशे फारीक करिना रे। हांगा वॉर्ड मेंबराक हांव विचारता, शशांक बाब नार्वेकर, तूं आयज म्हापसा शहरान म्युनिसिपालिटीचे वॉर्डाक ह्या निवडून येयल्लो आसा। आतां जवळ जवळ 5 वर्सां जाली तूं निवडून येवन, आतां लास्ट 10 का 12 दीस तुजी उरल्या। हे रस्त्याचें काम तूं केन्ना करतलो हे आमकां म्हापशेकारांक समजून सांग। तूं म्हणटलो आतां आपूण ही फायली फॉलोअप करता, आपूण ह्या डिपार्टमेंटान गेलो, म्युनिसिपालिटीन सांगलें, हे गजाली मरे स्टोरी खूब जाली। हो म्हापशेचो आमदार आनी तूं दोग जाण एक आसात रे। अरे कित्याक लागून करून दिना? हांगा पळय गटरांचो वास मारता। हांगा शॉप जे आतां आमी येयल्या हांगा फुटबॉल ग्राउंडाचेर सायडीक थंयसर आमी च्या पिवपाक येयल्ले, सगळे सांगू लागले हांगा वास मारतात मरे। सेंट्रल बँक हांगा खंयची बँक आसा ती हांव तुका सांगता, युनियन बँक ऑफ इंडिया हांगा आसा। हांगालो आतां बरो स्टाफ आसा। हांगा इतलो जर गोवोरमेंटाक जर टॅक्स फारीक करता जाल्यार म्हापशेच्या आमदार आनी हे नगरसेवक निवडून दिलेले कामां कित्याक लागून दिना? आतां म्हणटले लास्ट टर्म आसा, आमचे कडेन टायम थोडो उरलेलो आसा, पूण तुमी थंय वयतात, बसतात आनी गजाली सांगतात काय च्या पियेतात तें कळना। म्हापशा शहराची परिस्थिती अशी आसा, जर आमी जर उलयले जाल्यार हे म्हणटले कितें देशद्रोही। शहर आनी म्युनिसिपालिटीन जो मुख्यमंत्री फाटल्या दिसांनी येयल्लो तेणी आश्वासन दिल्लें की आपूण सगळीं कामां करतले। खंय आश्वासनां तुजी गेली आश्वासनां मिळून गेली। हांव मागता तुजे कडेन बेगींतल्या बेगीन ह्या रस्त्याची जितली उरलेली कामां आहा न्हू आतां एडमिनिस्ट्रेटर लायल्या उपरांत कामां करूं नाका, आतां करात। आमकां कळपाक जाय की आतां सगळे प्रत्येक वॉर्ड मेंबर आहा न्हू घरांसून भायर सरलेले आसा। घरांसून जशें तुमकां खबर आसतलें की जेन्ना वत कडक पडटा न्हू तेन्ना सोरपान वेळानसून थंय सोरोप भायर सरतात न्ही, तांकां गरमी जाता म्हणून तशें हे सगळे मनीस भायर सरतले। आतां बेगीन म्युनिसिपालिटीची वॉर्डाची कामां करपाक जाय जाल्यार लोक तांकां विचारतले। हांव म्हापशेकारांक विचारता, तुमी एक लक्षांत धरा, जेन्ना म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन लागता किंवा जेन्ना असेंब्लीचें इलेक्शन लागता तेन्ना हे सगळे भायर सरतात, आमी बेगीन कामां करून दितले। 5 वर्सां जाता लास्ट मिनटाक ते म्हयन्यान काम करप आनी तुमचें आमी काम करून दिलें म्हूण सांगप। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।